तुमकां नमस्कार। आयज हांव ओझरे गांवांत आसा आनी हांगासर आमी हॉट मिक्साचो आयज फावंडेशन आयज स्टार्ट केल्लें आसा आनी ताका उपस्थित आसलेले आमचे ओझरे गांवचे सरपंच, डेप्युटी सरपंच, तशेंच मेंबर्स, तशेंच उगया मोपा गांवचो सरपंच सुमन मावले, तशें सगळे गांवचे म्हाजे भाव आनी भयणांनी आयज कारण तेंच्यांनी सांगलेलें की हें आसा कितें कारण 17 वर्सां जाली हांगासर केन्ना हॉट मिक्स जावंक नासलें, कारण हे रस्त्याची खूब हालत बेकार आसली, ताका लागून आयज हे जाता इतलें फास्ट हांवें काम करून घेतलेलें आसा, जे आयज आमकां बऱ्यान बरो सपोर्ट आमच्या डायनॅमिक CM दिल्लो आसा आनी तो सदांच आमकां पेडण्याक लागून सदांच तेजो हे आमकां सपोर्ट आसता। आनी हांव हें सांगूंक सोदता की जे आयज ओझरे गांवचे मेंबर, सरपंच सगळे बरें काम करता तेंच्यांनी अशेंच बरें काम करचें हेजे फुडें बी, आनी जे आयज खऱ्यांनीच लोकांक कितें गरज आसा ते हांव सदांच फुडें आसता आनी कामां करून दिता आनी अशीच म्हाजी कामां आसतली। थँक्यू। खरीच ही सरपंचान सांगल्या प्रमाणे खरीच गरज आसली आनी 17 वर्सां हालीं पूल बांदलेल्याक अजून हे हॉटमिक्स जावंक नासलें। खंय तरी आमच्या सरान हें लक्षांत घेवन आयज हो हॉटमिक्स 17 वर्सांनी आमचो कंप्लीट जाता। अशीच आमची उरलेली कामां सर आमची करतलो ही आमकां गॅरंटी आसा आनी देव बरें करूं। आयज हे ओझरी पूल ते सुरीच्या झाड नागकर ह्या रस्त्याचे रुंदीकरण आणि हॉटमिक्स ही खरीच काळाची गरज आसली। हेका आयज आमचे पेडण्याचे लाडके आमदार श्री प्रवीणभाई आर्लेकर, तसेच उदये पंचायतीचे सरपंच सुबोध महाले आणि माझे पंचायत वांगडी यांचे हांव सगळ्यांचे स्वागत करता। या रस्त्याचे रुंदीकरणाची खरीच काळाची गरज असली, कारण आज मोपा विमानतळ जाल्या कारणान गाडयांची संख्या खूप वाढलेली असली, तेका लागून सरान ही गोष्ट लक्षात घेऊन बेगीतल्या बेगीन हे काम करून दिले आसा। आणि तशीच आमची बाकीची उरलेली कामां आसात ते सर आमचे निश्चितच बेगीतल्या बेगीन करून दितले अशें म्हाका 100% खात्री आसा। आणि डेव्हलपमेंटाक लागून आमचे आमदार खंयच कमी पडचे ना, आमकां कोणाकूच भिवपाची गरज ना, अशी माझी 2 उतरां सांगून हांव पुराय करता। थँक्यू।